नमस्कार. आम्ही काल पळयलें की 49 दिसांनी मिराबागचो लढो जो आसा तो खंय तरी संपुश्टांत आयलो, काबार जालो आनी आमचो सरकार जो आसा हेकाय 49 दीस लागले की लोकांच्यो भावना ज्यो आसा, लोकांच्या समस्या ज्यो आसा ह्यो समजपाक आमच्या सरकाराक सुद्दां 49 दीस लागले. आतां हितून मिस्टेक कोणाची? म्हाजे वटेन सरकारान आतां तरी शिकून घेवपा जाय की कसले प्रकल्प जे हाडटा, प्रोजेक्ट हाडटा, हे हाडटा आसतना हाडचे पयलीं गांवचे लोक जे आसा हांकां पयलीं विश्वासांत घेवचें, तांकां सारकें पटोवन दिवचें कितें तें. जर गांवांक जर प्रोजेक्ट जाय, गांवचे लोक म्हणटा की हो प्रोजेक्ट आमच्या गांवांक जाय जाल्यारूच तो प्रोजेक्ट मुखार व्हरचो. विनाकारण गांवांक न सांगता, गांवच्या लोकांक न सांगता कसलो प्रोजेक्ट हाडून तेंगे माथ्यार मारपाचो प्रयत्न करचो न्ही. हें कालच्या जें कितें घडलें, 49 दीस कितें घडलेलें तेतूंतल्यान सगळें स्पश्ट जाता. इतलेंच वायट दिसता की बारके भुरगे धरून जाणटे पर्यंत 80-90 वर्सांचे जाणटेल सुद्दां हे जे आसा हेंकां सरकाराक सांगपा लागून आंदोलकांक थंगसर आंदोलनांत तांकां बसपा पडलें, तांकां सहभाग घेवपा पडलो. आनी सरकाराक तरी आसतना इतलें सगळें घडोवन कळनासलें. जेन्ना हें सगळें लोकांनी तांकां पटोवन दिलें आनी लोकांक दाखोवन दिलें की आमी जे आसा कशेंच फाटीं सरपाना, जो पर्यंत आमची मागणी ज्यो मान्य जायना जो पर्यंत आमी कशेंच फाटीं सरपाना. ही जी हिम्मत जी आसा ही हिम्मत मिराबागकारांनी दाखयली. तेजे नंतर सरकार खंय तरी फाटीं सरलो. खरें म्हळ्यार बंधारो खरोच गरजेचो आसा काय ना, त्या जाग्यार जायच काय ना, आनी तेजो इम्पॅक्ट कसो जातलो, कितें जातलो हेजे पयलीं स्टडी करपाची गरज आसली. पूण म्हाका दिसता सरकारान तेजी स्टडी म्हणटी कांयच करूं ना. ताका लागून मिराबागची न्हू जाल्यार सांग्यार सुद्दां तेजो इम्पॅक्ट जातालो. तो आमी संगमेश्वर जो म्हणटा, संगमेश्वरार एक वेळार छत्रपती संभाजी महाराज हेणें सुद्दां हांगसर दर्शन घेतलेलें. हे संगमेश्वराचेर हो सुद्दां एक टायमार बुडपा शकतालो आतां. आनी ताका लागून सांग्या वयले लोक सुद्दां खंय तरी उठलेले. आनी हें सगळें लक्षांत घेत सरकारान खंय तरी म्हाका दिसता 49 दीस लागपाचें न्हू हें प्रकरण खंय तरी मिटोवपा लागून. पूण लोक जे आसा, लोकांचे परिश्रम जे आसा, लोकांन अथक परिश्रम जे घेतले, हें खरें म्हणल्यार म्हाजे वटेन ते लोकांक पयलीं एक सॅल्यूट सगल्यांक. जे जाणटे लोक जे तान बूक सगळें हें करून व्हरपून थंगसर बसताले, आपली फॅमिलीक आनी उरले सगल्यांक दीस रात थंगसर बसताले. हे जाणटे लोकांक खंय तरी तुमकां नमन की तुमची जिद्द जी आसा आनी गांव वाचोवपाची जी तळमळ जी आसा ही खरीच तोखणाय करपा सारकी. आमी पळयलां की सरकार धरण बांदतालोच, तेजे बंधारो बांदतालोच, पूण बंधारो जो आसा बंधाराची हायट कितली आसली. तशेंच आमी पावसांक पळयता की मिराबाग जे आसा हेका कितलो पूर येता तो. आनी तेजे नंतर हें जर बांदलेलें जाल्यार वस्तुस्थिती जी आसा ही खरी एक्च्युअल थंगसर कितें घडटा आसलें हें कोणाच्यान सांगपा जायना. आनी तेजो परिणाम कितें जातालो. कितलेच गांवांत 2 भाग जाले, कितलें जालें, लोकांक मिसगायड करपाचे प्रयत्न जाले. पूण गांवची लोकांची जी एकठांय येवपाची जी तेंची तळमळ जी आसा आनी एकटेन जे येयले हेका लागून हें सगळें घडलें. आतां तरी सरकारान खंय तरी शिकोवन घेवपा जाय की तुमी जे प्रोजेक्ट हाडले लोकांच्या माथ्यार मारनाकात. प्रोजेक्ट हाडले घातले अशें करनाकात. जाल्यार प्रोजेक्ट हाडचे पयलीं गांवच्या लोकांक विश्वासांत घेयात, तेंची मिटींग घेया गांवांक. तुमगे जे एक्सपर्ट जे आसा तांकां थंगसर आपया, तांकां ते एक्सप्लेन करपा लाय कितें प्रोजेक्ट. जर गांवांक जर जाय जाल्यार गांवचे लोक जे आसा हे प्रोजेक्टाक तुमगे मान्यता दितले, नाजाल्यार ते प्रोजेक्ट करनाका. तशेंच तुमी आतां उदकाचो जो बंधारो जो घालपा आसलो, कित्याक लागून घालता की उदक खंय तुमकां कमी आसा. हांव आतां तुमकां एकूच सांगपाक सोदता की तुमकां जर उदक जर खंय तरी शॉर्टेज पडटा जाल्यार गोंयांत तुमी व्हडले मेगा प्रोजेक्ट जे आसा हांकां परमिशन कित्याक म्हण दिता. आनी हे मेगा प्रोजेक्ट्स ते गोंयकारांक लागून न्हू जाल्यार भायले लोक जे आसा, गोंयचे भायले लोक जे आसा हे सगळे लोकांक हाडून तुमी हांगसर पोसपाचे. जाल्यार आमकां पयलीं हांगसर उदक मेळना, आमकां सारकी पयलीं हांगसर सूख सुविधा मेळना, जाल्यार हे व्हडले प्रोजेक्ट जे आसा हे प्रोजेक्टां हे लोक रावता कशे, तांकां कशें उदक दिता तुमी.
ते सरकारान खंय तरी विचार करचो की तुमी जेन्ना मेगा प्रोजेक्ट जो दिता 500,000 फ्लॅट जे व्हडले व्हडली तितून मागीर स्विमींग पूल एटे स्विमींग पूल आसा अशे व्हडले व्हडले जे प्रोजेक्ट येता हे प्रोजेक्टाक तुमी उदक कशें दितलें हें पयलीं प्लॅनिंग करा बेश्टे उठले सुटले मेळटा तशें खंय तरी तुमकां बेनिफीट आसा हेका कोणा बेनिफीट आसा म्हणून तुमी परमिशन दिवपाचें हें जें सत्र जें चल्लां गोंयांत हें खंय तरी कमी करचें अशें म्हाका तुमकां रिक्वेस्ट करूची दिसता कित्याक गोंयांत पयलीं गोंयकार जे आसा तांकां पयलीं सारकी 24 वरां उदक मेळना जाल्यार एक जाग्यार हे 500,000 1,500 फ्लॅटाचे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट येता प्लस स्विमींग पूल जाल्यार हे उदक खंयसरल्यान घेतलें तांकां उदक खंयसरल्यान मेळटलें तें कशें मागीर तें मुखार कशें जातलें आनी इतलीं जाणां जर उदक दिलें जाल्यार तें उदक खंयसरल्यान डायवर्ट जावन आज तांकां उदकाचे लोकांक उदकाचो परिणाम कसो जातलो हेजो सगळो विचार करचो आनी मागीरच तुमी मेगा प्रोजेक्टाक परमिशन दिवचें अशें हांव सरकारा कडेन मागणी करतां आनी तशेंच हेजे मुखार सुद्दां प्रोजेक्ट दिता आसतना विचार करा लोकांक विश्वासांत घेयात आनी तेजे नंतर मागीरच परमिशन दिवचें हीच म्हाजी सरकाराक कळकळीची विनंती देव बरें करूं.